हांगा सबंद गोंयचे जे आमचे गांव आसात, आमचे गांवपण आसात, ताजे प्रतिनिधी म्हणून आमी थोडे जाण हांगा एकट्यान जाल्या. भितर कोमदात कन्वेन्शन चालू आसा, पूण सबंद गोंयचे जे लोक आसात, जे गांवकार आसात, तांकां सगल्यांक भायर दवरल्या. म्हणल्यार तांकां एंट्री सोडात, तांकां कांय इन्फॉर्मेशन येना आनी तांचे पावरूय व्हेल्ले आसात. ह्या हाजेर आयज आमी प्रोटेस्ट करतात. आनी मागता बाब आवेर्तीन तुमी मातशें 2 उतरांत सांगात की आमचो प्रोग्राम कित्याक लागून आमी आसात. हे आमी आतां सगळे एकठांय जाले हिंगा प्रोटेस्टाक, कित्याक ही कोमदत पळय आहा गांवकारी जे हे वर्सांची आमचे पुरुषांनी आवर पास्ट पीपल हॅड इतले वावुरल्या सांबाळपाक जमीन, कित्याक ही जमीन तर काबार जाली आमी गोंयकार काबार. कित्याक शेतां भाटां सगळीं आमचे दोंगर न्हंयो कोमदातीच्यो. एक कम्युनिटी लँड. कोमदात म्हणजे कितें? सरकारचे प्रायवेट प्रॉपर्टी हेंचे हे आतां पॉलिटिशियन कितें आसा, सगळे फाटीं जमीन चोरपाक वयता. थिंगा पयल्यार जमीन कोमदाची चोरूंक लागल्या. आनी हे वोट बँक पॉलिटिक्स जाला हिंगा. अंडर सम प्रिटेक्स ऑफ अदर इंडस्ट्रियल एस्टेट आनी कितें वाट लायला सगळी जमनीची. ही जमीन तर आमी सांबाळना आमचे आनी हांकां लुटावंक तर बंद करना आमी, जाल्यार गोंय काबार जालें. कितें जी पळय जमीन ताणें लुटायल्या अंडर द एक्विजिशन एक्ट, तांकां रायटूच हकूच नात जमीन हात लावपाक, एक्वायर करपाक. कित्याक कोमदात जावन आसा इंडिपेंडंट इन्स्टिट्यूशन लोकांचें. कम्युनिटी कोमदात म्हणजे कितें? जे पुर्तुगेजान काबार करून सांबाळला एक गांवकारी आनी आमची जमीन, हे पॉलिटिशियन भायर सरल्या काबार करपाक. म्हणजे पळय खंय पावले आमी. वयता थिंगा पळय 2 दीस जाल्यार रेज मागो 60,000 स्क्वेअर मिटर कोमदात जमीन, पण माधव बिल्डर तेंच्या नांवार गेली जमीन. आनी वयता थिंगा बिल्डर ग्रॅब करता आनी हे पॉलिटिशियन तांकां सपोर्ट करता. पॉलिटिशियन इन कॅनामेन्स विथ द बिल्डर्स आर आउट टू डिस्ट्रॉय गोवा. इट्स हॅपनिंग ऑल ओवर. कितले म्हूण लुटायतले तुमी? आनी दीस इज आवर एग्रीकल्चर. पळय जेन्ना कोवीड जालें कितें जालें? लोकांक जेवण ना खावपाक. आमी तर सांबाळना आमचे कोमदार जमन्यो, हे काबार जातले गोंयकार. फाल्यां परत कोणलें दुयेंस येयलें खंयचे जेवण हाडटले खंयचे आमी? आमचे पळय शीत भाट आमचे मेवता आमकां तें खंयचें मेळटलें आमकां जेवण? माड आहा, आमचे झाडां आहा, फ्रुटां आहा, काबार केले खंयचे येतलें? सर तुमी सांगला की लँड ग्रॅबिंगाचो इशू आहा. सो जेन्ना एसआयटीन कंप्लेंट जाता तेजेर हें जायना, एक्शन जायना. एसआयटीन जेन्ना कंप्लेंट जाता तेजेर एक्शन जायना. ती आहा आतां गोवोरमेंटान हें केल्या, एसआयटी फॉर्म केल्या. ते जमीन ताणें सेव करूंक जाय. पूण खंय जाता सेव? तूं म्हाका एक जागो जमीन एसआयटीन सेव केल्या. जायना म्हणटा तुमी? जावंक जाय. जाता तें कुशीन आनी जायना तें कुशीन. जेन्ना सरकाराक वील ना, हेच चोदता सरकार चोदता. सरकार कसो तो सेव करतलो? ते प्रश्न न्ही. इट्स अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. ऑन वन साइड द गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू acquire the land and give it to private people, private purpose. This community land cannot be used for private purpose, for private profits. This is for community purpose. Simple. And how can we expect this society to safeguard the land of the community? They cannot. They are not in a position because they are under the control of the government, the state government, which is out to loot the community land and destroy the institution. Simple. We are gathered here to save it. That's it. I'm Advocate Gajendra Usgaonkar, practicing in High Court. Just now he referred to the SIT and this. Actually, the mess which Serula Komunda had created, actually we had filed a petition in the High Court, and High Court had directed, which government has constituted a commission under the Kothawale, one officer, and that Kothawale did not give any report. So we again went to the High Court. And High Court directed the SIT to investigate into this, but SIT has done nothing in this matter. Though parties approached this, I am handling 14 cases of Serula Komunda where illegal allotments were done by one that Agnel Lobo, and people have built a big bungalow. But government is not interested in taking action because the administrator of Komunda North Zone is sleeping. He is an inactive person. Because they have never been doing anything. They are only on tunes of government they are dancing.
So, but basic issue which I am taking here, because today that convention is there, you see what is the government's right on the Komundar land. They are mainly a nominal. That it is said that they are tutelates. Now coming to the Gaukars' right. Now Gaukars themselves have actually destroyed this Komundar. That is the biggest problem. If Gaukars were trying to keep this Komundar in proper perspective, with that objective, because these lands are for our posterity, not for outsider to build bungalows and make money or for profitable purpose. It is for public purpose, no doubt, roads, this, that. But main objective is not to gain any profit, but to entire community should be benefited out of that for living. Now Gaukar is actually a spiritual institution. Basically, if you go to it is a religious institution. It's found across this Goa, southern this Goa, Africa, also in Mexico and other. And it is known as Santeri culture. Everywhere in the world it is. Because this is a pre-Aryan culture, you see, and the concept was actually that land belongs to the god. And the god was administering the land, and Gaukar was his pratinidhi or representative. That is the whole idea. But the government here was never there. We didn't have a kings or queens here in Goa, especially where Komundars were there. So what happened when government came? Now Portuguese came here. But when they sign an agreement or pact, they say, that pact is very clear. So that pact, Portuguese kept it, all these forms intact, what under the pact. And they give a codification that is not a powers to regulate the Komundar land or to disburse the Komundar land. But what happens actually is to protect the Komundar's land, to give a protection. And against that they were taking some fees. I think their ram was of the nature of fees. So that was protection fees. When this protection fee was not, the Komundars were not able to pay, then they bought the shareholders. You say you put, because Portuguese believed that these are agriculture corporations, and where shares and that zones and shares concept came. Otherwise, earlier there was nothing that. It was not a profit-making institution. So today what happened, what I am trying to point out is what are the powers of government to amend this code, and what are the Gaukars, what Gaukar want to do with the land. They want to use it for their own self-purpose. Now in Raghupati Bhatt judgment, Honorable High Court, Justice Sonar, has clearly said that Gaukars is having this land in trust, and it is not their land. In that, looking to that entire thing. So now the issue is that they want to propose some amendment. I don't know how far they are going. They have already amended several times to the code, but they are not. This amendment cannot, because for government servant without auction they want to give a land, or some people without doing anything. Now where are grazing lands? All grazing lands have been converted into industrial estate or this and that, where cattle will go, where our forest people dwellers will go. So this is a bigger issue, and therefore keeping us out of participating in this delegation, we should also have a say. All people who are living in this area, they may not be Gaukars, because under provisions of Code of Komundar, even the non-Gaukar can protest, or he can also file a complaint against the encroachment. There's a clear provision is there. So people living in villages or wherever Komundars are there who are not a Gaukar, they have also a role to play in this. But they may not be direct, but they have a right to make a suggestion. So we people who are gathered here, we have a right to make a suggestion. We cannot be kept out. We also should be given a representation to give our views on whatever, because government has no powers to amend Code of Komundar in whatever manner. Even Gaukar says let all this, maybe Komundar can be sacrificed or Komundar can be dissolved, then also government has no power, because residuary powers are always with the people who are there. So this is our grievances, but we are not been allowed to make our representation before this convention. That is a sorry state of affairs. That's all. Good. आयज कोमदादीचे कन्वेन्शन चालू आसा आमचे फाटल्यान. हांगा भितर आसात ते स्टेट गव्हर्नमेंट आमचो, आनी ताजे बरोबर कोमदादीचे कंपोनंट थोडे डेलिगेट्स जे आपल्याक गांवकार म्हणटात. पूण आयज आमी थोडेशे जे जाण हांगा भायर उबे आसात, आमचे बरोबर जे खरे गांवकार आसात, गोंयचे खरे गांवकार आसात, लाखांनी लोक आसात जांकां कसलेय अधिकार दिवना, पूण ज्यांनी ही गांवकारी तयार केली. आमचे
ST OBC भाव भयणी जे लोक हांगचे मूळ निवासी जातात, जे हांगचे ओरिजिनल रेजिडेंट जातात, इंडिजिनस कम्युनिटी जाता, हांणी हे गांवकारी हे तयार केल्ल्यो, पूण हांचे आयज एक सुद्दां मनीस हांगा भितर नात. सो आमी हाजो टोटल निशेध करतात आनी हे जे आयज हांगा कन्वेन्शन चालू आसा हे टोटली इलिगल आसा. टोटली इलिगल आसा कित्याक असली मिटींग आमचे मांडार नाल्यार आमचे 12 जाणांचेर जावपा जाय. हांकां खबर आसा 12 जाण म्हळ्यार कितें तें, हांकां मातशें सुद्दां म्हायती ना. जे जाग्यार सगळीं कोमदादी एक जातात, सगलो लोक, सादो लोक, आमचो ST लोक, आमचो OBC लोक सगळो मेळून, बायलो जाणटी सगळीं मेळून जेन्ना थारायतात ते डिसिजनाकूच वालोर आसा. हांगा भितर 5-10 फॅमिली एक गांवच्यो जे सगळी कोमदादीचे रायट्स आपल्या हातीन घेवन आसात ते डिसायड करता. हाका कसलेच लिगल बॅकग्रावंड ना. आनी सरकारां आमी स्पश्ट सांगतात, इंटरनॅशनल लॉ हे क्लियरली म्हणटा की पयलींचे गव्हर्मेंटाचे जे एग्रीमेंट आशिल्ले दे आर बायंडींग ऑन द न्यू गव्हर्मेंट जे एनेक्सेशन जालां. सो इंडियन गव्हर्मेंटाचे 1526 जे एग्रीमेंट जाल्ले पुर्तुगेजाले की आमी गांवकारी भितर इंटरफियर जावपाचे नात. ही गांवकारी तुमीच सांबाळटले, ह्यो जमनी तुमच्यो, आमी इंटरफियर जावपाचे ना. हे भारताचे आनी गोंयचे सरकाराचेर बांदून आसा. सो आयज पर्यंत ज्यो गांवकारी जमनी घेतल्या ह्यो सगळ्यो इल्लिगल, ह्यो परत रिटर्न करूं जाय. पूण हातून एक फंडामेंटल इश्यू आसा की ह्यो ज्यो गांवकारी जमनी आसात ह्यो विलेज कॉमन लँड्स, गांवची कॉमन जमीन, देवाचे नांवार, गांवचे नांवार गांवची जमीन, ही 5-10 फॅमिलीजाची प्रायवेट प्रॉपर्टी न्हू. जेन्ना हे सत्य मुखार दवरता तेन्ना जगपाल सिंग जजमेंट आनी बाकीचे सगळे इंटरनॅशनल कन्वेन्शन्स आसा ते लागतात आनी कोमदाजीचे 1 मेत्र सुद्दां जमीन सरकाराच्यान व्हरूंक जायना. ही विलेज कॉमन लँड्स हे पयलीं सरकारान मान्य करूंक जाय आनी सगळे जे आमचे लोक आसात, आमचे लोकांनी गांवचो जो लोक आसा, लोकल जो लोक आसा, हांकां सगळ्यांक मांडाचेर बसून डिसिजन घेवपाचो अधिकार आसा. हो अधिकार तांकां मेळपा जाय. हे आमचे डिमांड्स आसात. सगळ्यो जमनी परत दियात कोमदादीक आनी गांवपण आसा ते सगळे गांवकारांचे. गांवांत जे रावतात सगळ्यांनी मेळून थारावपाचे. ही सिस्टम आमची ग्रासरूट डेमोक्रेसी, लोकशाही आसा ती फक्त ह्या गांवकारीत आसा. हे वोटिंगांतल्यान इलेक्शनांतल्यान कांयच डेमोक्रेसी ना. आमची जी 4-5 हजार वर्सां पयलींची भारताची संस्कृती आसा ती फक्त गांवकारी हातूनच आसा आनी खंयच ना. आनी हे भितर बसून ही गांवकारी नश्ट करपाचे प्लॅनिंग करतात. पूण हांकां आमी हे स्पश्ट करतात, आमचे बरोबर सगळे गोंयचे लोक आसात, लोलयेचे आसूं, पैंगीणचे आसूं, नाल्यार बिचोली तालुक्यान कुडण्याचे आसूं, नाल्यार फोणेचे, कुंडय, खांडेपार, हे सगळे गांवांनी कोमदाद जमीन राखता कोण? कोमदाद जमीन फक्त हो लोक राखता. कोमदाद जमीन विकता कोण? कोमदाद जमीन विकता, काबार करता हे भितर जे बशिल्ले आसात. सो हांकां कसलोच अधिकार ना. हे फक्त जमनी चोरपा भितर आसात आनी जमीन राखपी सगळे भायर आसात. ही आयज परिस्थिती आनी सरकाराक आमी हे वॉर्निंग दितात, तुमी कसले एमेंडमेंट हाडपाक शकनात. कोमदाद जमीन एमेंडमेंट हाडटा जाल्यार सगळे गांवकाराक भितर घेयात आनी विलेज कॉमन लँड म्हूण हे तुमी मानून घेयात, जे कोड ऑफ कोमदादान स्पश्ट जाता. सगळे जे प्रोविजन्स आसा हे फक्त विलेज कॉमन लँड्साचे प्रोविजन, जे जमीन विकूं जायना, ट्रान्सफर करूं जायना, हे कित्याक लागून? ही प्रायवेट जमीन न्हू, ही विलेज कॉमन लँड. हे सगळे सरकारान मानून घेवपा जाय आनी आमचे गांवपण आनी आमचे हे ग्रासरूट डेमोक्रेसी हाका मान दिवन आमच्या हातान पावर, लोकांच्या हातान परत पावर दिवपा जाय. सो तुमी सांगता गांवच्या लोकांक घेवन हें करचें म्हणून. हे 5 वर्सांनी एक फावट जाता, आतां नेक्स्ट जाता ती फुडल्या 5 वर्सांनी. सो तुमी कशें कितें टॅकल करतले? आमी जमनीर झगडटले, आमी कोर्टान झगडटले, आमी सगळे कडेन झगडटले, कित्याक ह्यो जमनी आमचे मुखाल्ले पिळग्याचे पोट आनी जीवन. सो आमकां आनी ऑप्शन ना. आमी मेल्यार पासून जाता पूण आमी हे जमनी राखपाक आमी कितेंय करपाक तयार आसा. सगळे जे कितें जावपा आसा आनी सगळे गोंयकाराक आमी उलो करतात, उलो मारतात की सगळ्यांनी भायर सरचें. आपल्याली आवय आसा हाका राखपा भायर सरचें. हें गांवपण आसा, हातूनच आमचें समाधान, आमचें जीवन आसा. हें गांवपण सोडलें जाल्यार जीवन आनी ना. आमची गोंयची संस्कृती सोडात, तुमच्या जीवनाचो अर्थ सुद्दां सोंपतलो. सो हें गांवपण सगळ्यांनी राखूंक जाय. म्हाका एक 2 शब्द उलोवपाक जाय. एक्चुली कितें आहा की हांव लोलये गांवचो
हांगा मुद्दम आयला कारण आमगे लोलये गांवांत खूब गेम चालू आसा ह्या नांवान त्या नांवान फिल्म सिटी. सो आमची गांवकारांक टोटल जे कोण कुमलदार लँडा रिलेटेड वॉट एवर जे गोंयकार आहात आमच्या गोंयकारा कडेन म्हजी एक रिक्वेस्ट आहा, आमी 4-5 जाण येवन हे कांय चेंज जावचें ना. हो अमेंडमेंट जर आमकां जर कॅन्सल करतलो वा तो गांवकाराचो रायट जर गांवकारा कडेन दवरतलो जाल्यार आमकां गांवच्या लोकांक उठचें पडटलें, भायर सरचें पडटलें. ना जाल्यार फुडल्या पिळगेक आमी कांय दवरूं पावची ना. आमी फक्त नाचत रावतले. आमी आपापली कामां बिजी आसतले. कोण बेकार ना हांगा जितलो आसा पळय हो कोण बेकार म्हणाल ना, कोण फॅमिलीचो मनीस न्ही, कोणा कडेन काम ना अशें म्हणाल ना. सगळे आपले काम सोडून आयलात आनी तुमकांय आतां घरांतल्यान भायर सरचेंच पडटलें. कारण आमच्या कडेन जें जाता तें आमी करतले, तुमच्यान जें जाता तें तुमी करात. मागता तुमच्या कडेन हे गोंय सांबाळपाक लागून आनी गोंयची दायज सांबाळपाक आमकां भायर सरपा जाय. भायर सरात आनी ह्या गव्हर्मेंटाचो जो कितें आनी कुमलदाचो अमेंडमेंटाचो जो कितें प्रोसिजर आहा ताका स्टॉप करया, तो डिस्ट्रॉय करया आनी आमी आमचो गांव, आमचो पीस, आमचो एकोप सांबाळया. थँक्यू सो मच. सॅम नायक फ्रॉम लोलये पंचायत. आतां न्ही सरकारनी जी बेकायदा घरां आसा पळय न्ही ते कायदेशीर करपा खातीर अमेंडमेंट करपाचें सीएमान उलयला, तेजेर तुमी कितें म्हणटा? आतां म्हणजे सीएमान स्टेटमेंट केला की बेकायदा घरां आसा ती गोंयकारांची आसा आनी तेजे खातीर कायद्यान दुरुस्ती करतलो ती कायदेशीर करपाक. हेज्या पयलीं खूब मंत्र्यांनी अशें केलेलें आसा. जुजे फिलीप आसतना तेणेन केले आनी मागीर ती मॅटर सुप्रीम कोर्टा पर्यंत गेली. ते गव्हर्मेंटाचे ते सक्सीड जाले ना. तुमकां याद आसा जाल्यार खबर आसा जाल्यार हांव नको पयशे बी घेतलेले रेग्युलरायज करता म्हणून जुजे फिलीप आसतना आनी मागीर ते हायकोर्टान गेली. आतां जस्टीस आसा तोच एडवोकेट आशिल्लो. सो सांगपाची गजाल कितें, हे तेंचे रेजोल्युशन पास केले, कितें हे अमेंडमेंट केलो सुद्दां जावचें ना. देर इज ऑर्डर इन द सुप्रीम कोर्ट. सो इट इज इल्लीगल वॉट्स गव्हर्मेंट. जस्ट टायम ते फक्त आतां इलेक्शना येयल्या इलेक्शनाचो गेम हो सगळो. अदरवायज सांगा एक्चुअली Supreme Court has ruled in the case of Sangolda Komundat that land which belongs to Komundat has to remain with Komundat and they are told to vacate. The government tried to legalize them. You cannot make one unlawful action by passing some circular or some amendment and make it legal. Illegal is illegal. Why do we have law then? गव्हर्मेंट आपले एक How मीटर can जमीन legal सोडूंक become तयार ना illegal? मरे. Illegal become legal. सर गव्हर्मेंट इज नॉट रेडी टू अलाव सिंगल. सीएम सांगता आपल्या जमनी गव्हर्मेंटा जमनीन कितें करचें आपूण हें करतलो म्हणून. कोमुदाच्या जमनीन कितें करूं येता आनी कितके इलिगल एन्क्रोचमेंट करूं येता. हें कितें उलयता ताका मनशाक एक हें जाय न्हू. सर पूण खुबदां आमी पळयता कोमुंदात जे थोडे एटर्नी आसता न्हू ते खुबदां जे केसी बी आसता न्हू तेका एटेंड रावना. खुबशे स्वता ते इन्वॉल्व आसता खुबशे केसींनी. 100%. सो ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? ह्याच गजाली कडेन म्हटल्यार आतां हांव 14 केसी चलयता सेरुला कोमुंदातीच्यो, ज्यो एटर्नीन फ्रॉड करून तांकां टेम्पररी पोझिशन दिल्लें. आतां तेज्यो जर 5-6 वर्सां चलता पण एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुंदात आसा तो एपियर जायत ना. आमी कितकेदां रिक्वेस्ट केले पण तो कांय पळोवंकूच तयार ना. सो तो सुद्दां भितर आसा एटर्नी आनी तो आसा. सो आमी कितें करतले? आमी आमचें काम करतले. कोर्टान जजमेंट दिलेलें आसा की बाबा ते डेमोलिश करचें म्हणून. परत जेन्ना पळय एक्झिक्युशन आसा तेन्ना परत हेच इश्यू आसा. म्हणून हो जो सगळो सेटअप आसा न्हू ताका कांय अर्थ उरूंक ना म्हणून लोक एन्जॉय करता न्हू. पूण म्हणटा आमी कितें करता आमी कोर्टान उबे रावता. आमचे कडेन कितें आसा, लोक जे लोकांचें काम बऱ्या लोकांक निवडून दिवपाचें ते करिना. असले चोरांक फटिंगांक निवडून दिता म्हणून तेजी परिणिती तेंच जातलें, व्हडलें कांय जावपाचें ना. पण आमी झगडत रावतले. आमचे कितें हक्क आसा जावं आमचे कितें कायदेशीर जे कितें हें आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें हेका कोणाक SIT त्यो सगल्यो कोमुंदाच्यो केसी आसा न्हू हांगा जे कितें एन्क्रोचमेंट जाला, इलिगल अलॉटमेंट जाला त्यो इन्व्हेस्टिगेट करचें म्हणून खंय केला? SITन खंय केला? कोर्टाची डायरेक्शनाक सुद्दां कांय वालोर ना. ते सगळे दाखोवपाच्यो गजाली आसता. हें तुमी लक्षांत घेवंक जाय, लोकांनी लक्षांत घेवंक जाय. आमी कितें करतले? No, in the case of Supreme Court, I'm just जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिली की एन्क्रोचमेंट आहा सांगोल्दा कोमुंदात ते काडचे म्हणून. सेम कितें करता, मिटींग आपयता ते एन्क्रोचाचे आनी कोमुंदात तांकां म्हणटा तांकां आसूं न्ही म्हणटा. अरे हाव कॅन यू ओवररूल सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर? जेन्ना सुप्रीम कोर्ट सांगता कोमुंदात जमीन सांबाळपाक जाय म्हणून. देर इज लिमिटेशन. आमी कितके झगडटले? आजचो गव्हर्मेंटाचो एमू आहा गोंयची जमीन काबार करपाक इंकपाचेर जायते अमेंडमेंटूय हाडले. इनडायरेक्टली डायरेक्टली तेमी इंकून धाडली. आतां तांचो दळ आहा कोमदात प्रॉपर्टीचेर. हाजें कोमदात कन्वेन्शन चलता पूण लोकल स्टेक होल्डरांक घेयनासतना. सो आमचे डिमांड आहा कितें
ह्यो कोमदाच्यो जमीन आहात ती कोमदाच्यो उरच्यो एमेंडमेंट हाडटा कित्याक डिस्कशन जाता ते स्टेक होल्डरांक घेवन करपाक जाय आनी गोवोरमेंटाक जाय तशें न्हू कित्याक ह्यो गोवोरमेंटाची प्रॉपर्टी न्हू एक क्लियर जाणा ही गोवोरमेंट प्रॉपर्टी न्हू हे स्टेक होल्डरांक कन्सिडर करून कितें आहा तें एमेंडमेंट कितें हाडपाक जाय आनी तांकां मिटिंगेक घेवचे हे ग्रूप सोगटां घेवन मुखार वचपाक जाय कन्व्हेन्शनाचो हेजो आउटकम कितें दिसता तुमकां आयज जाता कन्व्हेन्शन कडेन तेंचे पयलो प्री एजेंडा आसतालो लूट कोमदात लँड कित्याक तेंगे प्लॅन पयलो असो आसतालो कितें करपाचें सीएमान क्लियरली स्टेटमेंट काडला की आमी जमनी घेवपा खातीर आमकां इजी करपा खातीर एमेंडमेंट्स करपाक सोदतात म्हणल्यार हें जें चालू आसा फक्त जमनी ग्रॅब करपाक तुमकां अजाप जातले आयज गोंयभर कोमदादीची जमनी राखपा खातीर लोक जेली वतात कोर्टां वतात फोंडां पडटात पूण कोमदादीचे जे कंपोनंट्स आसा जे मॅनेजींग कमिटीज आसा आनी गव्हर्मेंट मेळून जमनी व्हरपाचे 100% सगळे तरेन ट्राय करतात एक एग्जांपल स्मॉल एग्जांपल लोलये एग्जांपल दिवपाक सोदता आमगे प्लॅटू आहा लोलयांत 2-3 प्लॅटूज आहाय एक प्लॅटू तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें भगवती प्लॅटू म्हणून आसलो भगवती प्लॅटू 40 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा सो द कोमुलदाद मेंबर्स कशे भाशेन तो तांकां प्लॅटू दिवन काडपाक जाय थिंक तें रान आहा ग्रेजिंग लँड आहा ते तांकां कांयच पडोन गेल्लो पूण तांकां तो दिवपाक जाय सो वॉट दे डीड कोमुलदाद मेंबर्स रेजोल्युशन घेता 10 lakhs जमीन फिल्म सिटी रिमेनिंग 30 lakhs जमीन फॉर द सोलार प्रोजेक्ट सो द होल प्लॅटू 1 प्लॅटू इज गॉन सो दॅट दे वील गिव इट टू द गव्हर्मेंट ऑर हुएवर विच एवर ऑथॉरिटी आनी मागीर ते थिंक कितें करतले देन हाव द पीपल वील स्टॉप दॅम सो देर आर नो एनिमल्स देर इज नो फॉरेस्ट ओनली वी आर द ओनली स्पिशीज ऑन दीस अर्थ सो तांकांय लागून तेमी चोवपा जाय ऑल्सो अनदर थिंग्स ते रोखडे आतां पेपराचेर नोटिफिकेशन घालताय 10,000 10 प्लॉट्स दिवपाचे रोखडेच एक कंपनी 8 एप्लिकेशन घालता ती जमीन आमकां येवपा जाय सो दीस इज एंड द कंपनी इज कनेक्टेड टू द पॉलिटिशियन्स सो दीस इज हाव दे आर डिस्ट्रॉयींग द लँड द कॉमन लँड वीच इज देर इन द विलेजीस एंड देर शूड बी अ स्टॉप टू दीस इट मस्ट बी स्टॉप फाटीं सीएमान अशें म्हणिल्लें की जेन्ना गव्हर्मेंट कितें प्रोजेक्ट येता न्हू तेन्ना कोमुलदादीन फुडें सरून आपलो जागो दिवचो असो म्हणलेलो कारण बट कोमुलदादी कोडा आसा तशें करून जागो दिवपाक इज इट अ इजी लँड जस्ट टू टेक कारण एक व्हडलो एरिया न्ही जॉगर्स पार्का खातीर जो हांगासर जाला वास्को ते वटेन सो तो म्हाका दिसता कोमुलदाद लँडान दिला सो तेन्ना तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो कशें आसा न्ही कोमदाद कोड आनी सर क्लियर सांगतले पूण हे आमचे कोमदादीकूच लागना जगपाल सिंग जजमेंट वाचल्यार सबंद इंडिये पंजाब आसूं खंय आसूं सगळे कडेन असले विलेज कॉमन लँड आसात आनी सरान सांगलें तशें अमेरिके आफ्रिके सगळे कडेन सेम सिस्टम आसा सिस्टम कशी जमीन गांवची हाजेर एग्रीकल्चर करपा शेती करपा पोटा खातीर एकल्या गांवचे मनशाक थोडी एरिया अलॉट जाता फक्त शेती करपा तेजी ती जमीन जायना ती फक्त यूज करपाक ओके आतां जमीन अलॉट करपाक दुसरे 2-3 रिजन आसा एक म्हणटा ते एड्युकेशना खातीर एक हेल्था खातीर आनी एक आसा जो लँडलेस लेबरर आसा जो जे मनशा कडेन जमीन ना गांवांत ताका जमीन दिवपाची सो आमची सुद्दां कोमदादी तुमी कुर्तरे याद राय लोटले जेन्ना हिंदू लोक कॅथलीक गांवांत आयले तांकांय सगळ्याक जमीन दिली शेत दिलें कोमदादीन ह्या भशेन व्हडले काळजाचें आमचें गोंय ह्या भशेन व्हडले काळजाचें आमचें गांवपण सो हितून कितें आसा गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाक कसलोय जागो ना हे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट फकत प्रॉफीट करपाक म्हणल्यार आमचे मुखाल्ले पिळग्याचे पोट पिंजून खावपाचें हे गव्हर्मेंट आनी हे व्हडले कॉर्पोरेट करूंक सोदतात आनी ताका लागून ह्यो जमनी व्हरतात भुरग्यांची पोटां पिंजून आमी सांगता हो गव्हर्मेंट आपल्याले पोट भरता आनी आमचे रिणाय 35,000 कोटया वयर पावले तेंय आमकां खबर आसा सो आमी ह्याचेर टोटल निशेध करतात सगळी जमनी परत गांवकारांक दियात आनी गांवकार म्हणटा ते आमचे इंडिजिनस कम्युनिटीज मूळ निवासी आसात ते गांवकार हे 5-10 जाण रुलींग क्लासांतले आसात ते गांवकार न्हू ते मागीर आयले हे सगळे जाग्यार पडूंक जाय आनी ही विलेज कॉमन लँड्स कोणाच्यान गव्हर्मेंटान हात लावपाक जायना कोणाकूय दिवपाक जायना ह्यो गांवच्यो मुखाल्ले पिळग्याची ही गिरेस्तकाय सो जेन्ना तुमी म्हणटा स्टेक होल्डर्सूच सगळे भायर आहा म्हणटा तुमी चडशे जाल्यार भितर कोण आहा तर कन्व्हेन्शन ही गांवकारकी आसा न्हू टायम टू टायम हे गांवकार म्हणजे खरे गांवकार जेंकां आमी म्हणटा न्हू पोट तितकीचे सी गांवकारकी स्पिरिच्युअल कॉन्स्टिट्यूशन आसा प्रत्येक गांवांत सातेरीचें देवूळ आसता किंवा बुमकेचें देवूळ आसता आनी तेजे जे कोण अधिकारी आसा
त्या प्रमाणे आता पण झाले कितें काही कालांतर आता हांगा धर्मांतर वगैरे जावन पुर्तुगेजांनी नवे गांवकार नेमले वगैरे ह्या गांवकारांक हेज्या विशीं प्रेम ना जमनी फक्त नांवाचे गांवकार आसा ते तेंची नांवां थंय लागल्या म्हणून खरे जे गांवकार आसा ते वेगळे जशे आमचे हेणेन सांगला आता की जे आमचे मूळ निवासी वगैरे ते खरे गांवकार ते देवस्पण देवाक दिसतात जमनी हेंच्यांनी घाल्यो ते रजिस्टर करून कितें करून पूण सांगपाची गजाल कितें आसा सरकारचो अधिकार कितें आसा हें सरकारान पयलीं समजून घेवंक जाय सरकार नॉमिनल हेड हेजो पण सरकाराक कांयच अधिकार ना हे एमेंडमेंट सुद्दां करपाक अधिकार ना बेजिकली पळोवंक गेलो जाल्यार तशें हे गांवकार जे पळय सरकाराक सहाय्य करूंक सोदता न्हू हे खरे गांवकार खंयचे हे पयलीं पळोवंक जाय कित्याक आमी गांवकार म्हणटा पण खरे गांवकार भायरूच आसा हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय कित्याक हेणेन बरें म्हटलां सारस्वत बुकान चंद्रकांत केणी सांगता हे सगळे खंयचे गांवकार काय म्हणून खरे गांवकार वेगळेच आसा हे भायले नांवां म्हणजे लागलेली आसा बुकाचेर लागलेले हय सो तुमी एक गोश्ट समजून घ्या म्हणजे हे अख्खें गोंय सुद्दां विकपाक गांवकार तयार आसा तांकां कांय तशें फरक पडना कित्याक तेंचे देव बी थंय गांवांत नासता तेंचे देव आनी खंय आसता फाटी एक कोमुंदात चेअरपर्सन कडेन उलोवप जालें तेन्ना ते म्हणटाले की पयलीं कन्व्हेन्शन जातालें ते कोमुंदात जमनी राखपाक कारण ज्यो शेतीच्यो जमनी आसताल्यो त्यो राखपाक तेजेर कसलोच ह्या प्रोजेक्टाचें बी डिस्कशन जायनाशिल्लें सो आतां स्वता जाताले तांचे जाताले ते आतां एक जालें कितें सरकाराक ह्यो खंयचे तरी जागे जाय सगळे कोमुंदादीचे इज द ओनली नाव इन्स्टिट्यूशन जेचे कडेन आतां थोडे जागो आसा गोंयांत त्यो घेवपाक ग्रॅब करपाक थोड्या लोकांक कन्विन्स करपाक आनी थोड्यांक डिवायड एंड रूल करून हें करपाक ही कन्व्हेन्शन जशें सगळ्यांनी म्हटलां कोमुंदादीची जागा ही फक्त थोड्या गांवकारांचीच न्हू सगळ्या गांवची आतां आमचो करमळे आमी टेनंट आसा शेताक वा दोंगराचे टेनंट आसा हे सगळे लोक कश्टकरी लोक आसा आज तांकां कांयच खबर नासतना भायले भायर कोमुंदाचे ऑफिसर्स खूब फावटी हे जागे कोणाक तरी दुसऱ्याकूच दिता वापरपाक दिता वा आनी कितें करता एनक्रोचमेंट कितलें जाता जेन्ना हांवें कितल्योश्योच कंप्लेनी घातल्यो कोमुंदात जाग्यान एनक्रोचमेंट थंयची झाडां मारतात दोंगर लासतात शेतां हे केल्या काबार केल्या पूण गव्हर्मेंट कांयच एक्शन घेना कोमुंदाचो एडमिनिस्ट्रेटर कांयच एक्शन घेना आनी ते सगळे स्ट्रेंथन करपाचें सोडून कोमुंदात संस्था ह्यो स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा सरकारान वा बाकीच्यांनी सगळ्यांनी मेळून त्यो करपाचें सोडून हे सगळे फक्त जागो घेवपाक आनी तितूंतल्यान दोंगरी काबार जातले आनी शेतांय काबार जातली खुबशी खाजन शेती आसा ती कोमुंदात संस्था कडेन आसा आनी ती एक अशी कम्युनिटी बेस्ड सिस्टम आसा म्हणून खाजन संस्था चलता आज जर ती इंडिव्हिज्युअल प्रत्येका कडेन दिल्यो जाल्यार ही खाजन संस्था काबार जातली गोंयचे कोस्टल जे सेक्युरिटी जे आसा प्रोटेक्शन जे आसा तेही काबार जातले आनी गोंय काबार जातले ताका लागून सरकारचो हो जो एक प्लॉय आसा डाव आसा की हे जागे अशे घेवपाचे आनी शेतांनी रानां काबार करपाची तेका खंय तरी आख्खे गोंयान आज गंभीरतायेन लोकांनी विचार करपाची गरज आसा प्रत्येक आयज लोकांक हेणी आपापल्या वोटरांक आनी आपापल्या हाका खंय तरी बिजी दवरल्यात कसली तरी यात्रा काडा आनी कितें करा आनी जे खरे मूळ प्रश्न आसा ज्वलंत प्रश्न आसा ताजे कडेन लोकांचें दुर्लक्ष जाता शिकलेले बाकीचे सगळे लोकांनी म्हाका दिसता हेजेर विचार करपाक जाय आनी एकठांय जावपाक जाय सगळ्यांनी मेळोन विदावट एनी पॉलिटिकल हे आनी हे जागे आनी गोंय वांटोवपाक आमी मुखार सरपाक जाय सर तुम्ही म्हणले काय ऍक्शन जायना म्हणून पूण पयलीं दिसांनी आतां खंय खंय दिसता की डेमोलिशन जाता कोमुंदात लँडीचे इवन सेरुला जी कोमुंदात आसा म्हाका दिसता जेन्ना कोर्ट बी येता तेन्नाच जाता नाल्यार खंय कितें जाता काय जायना गव्हर्मेंट काय करना आनी ऑफिसर जेन्ना आमी कंप्लेन करता इन्सिडंट घडटा त्या वेळार आमी इन्फॉर्म करता ते केन्नाच येना इन्स्पेक्शनाक येना दुसरे दिसा ती कित्याक ते एडमिनिस्ट्रेटर संस्था करून दवरल्या तांकां कांय पावर ना तांचे कडेन स्टाफ ना म्हणटा ते तांचे कडेन कांय रेकॉर्ड ना फाटले रेकॉर्ड मागल्यार मेळना इवन एसेंब्लीन सुद्दां आमी क्वेश्चन घालून थोडे म्हायती काडून गेले जाल्यार कोमुंदाची म्हायती सारकी मेळना सो देर इज अ नीड फॉर रिसर्च जशें म्हटलें की गांवकार कोण खरेच आशिल्ले कोणाची दुसरी नांव घातला हाजेरूय संशोधन जावपाक जाय आनी ती सगळो कोड आसा तो सगळो परत लोकांक सारको कळपाक जाय तातूंत प्रोविजन कितें आसता खंयचे एका जागो दिवपाक शकता आनी कोण दिवपाक शकता गांवचे लोकूच दिवपाक शकता आनी कोणूच दिवपाक शकना सरकार न्हू थँक्यू तुम्ही भितर हें बी म्हणून तुमचें आमकां इन्विटेशन ना आनी एंट्री ना कॉन्वर्सेशन जमीन उठावपाचें भितर तांकां ती भुमिका नाकाय